केपें आरटीओ कार्यालयात ऑल गोवा बस असोसिएशनाचे अध्यक्ष सुदीप तामणकरान गोंया भायल्या गाडयांच्या प्रश्नाचेर आवाज काढला। बेतूल केपें हांगा ओएनजीसीच्या रेंटल आनी सेवा कंत्राटाचेर चलपी बिगर गोंयकारांच्या गाडयां आड कारवाय करची आनी थळाव्या वाहकांचे हितसंबंध राखचे अशी तांणी मागणी केल्या। आयज न्हू आमचे गोंयकारांचे दुर्दैव कितें आसा जाणा तूं, आमदार जे पळय 40 निवडून येयल्या पळय तांकां पयलो अभ्यास ना, कळ्ळें न्हू। एल्टन येता आमदार ताका विचारपाक, ते दिसा तो उपस्थितीत रावता, मागीर तामणकर कितें आतां तलवारी घेवन येयला, कितें घेवन येयला, बोडयो बिडयो कितें आहा म्हजे कडेन, कितें पिस्तूल बी आहा। जर आमदाराक तो फेस करता मागीर तामणकराक फेस करपाक बस न्हू। तेणीच सांगलां म्हाका डायरेक्टराच्या फुड्यान, आयज आपूण आहा ऑफिसान न्हू, कित्याक रावंक ना तर म्हाका दाखय मरे ते सर्कुलर कितें आहा ते। तो बाबडो आमदार खुश जालो गेलो, तेका कितें पडलेलें आहा, ज्ञान ना, अज्ञान पाजळपाक येता ते विरोधक पळय आहा, हे अज्ञान पाजळपाक आपले येता, अज्ञान दाखयता। जर अभ्यास तर ना जाल्यार आपण येवंक फावना कसले कामां। विरोधक सक्षम ना म्हणून आयज तेंच्या फावला सगळें। आतां हो इशू जाला ओएनजीसी, हेजेर मुखार कितें स्टँड तुमचें आसतलें स्टेप? सांगलें न्हू हांवें, पळय सद्या डायरेक्टरा कडेन कंप्लेंट केल्या, ओएनजीसी आनी एमपीटीन पावले प्रकरण। आतां ह्यो गाडयो टॅक्सी एमपीटीन पावल्यो। आतां हांवें डायरेक्टरा कडेन कंप्लेंट केल्या, म्हाका आयज पर्यंत इन्फॉर्मेशन आहा की आजच्या दिसान ताका पळय गव्हर्मेंट प्रोसेस आसता, डायरेक्टरा कडेन मागीर कंप्लेंट पावता की तो मार्क करता, डायरेक्टर डायरेक्ट मेमो काडूंक शकना, एडिशनल डायरेक्टर आसता, तेजी फॉर्मेलिटी आहा। त्या प्रमाणे फायल आयज मूव जावन तेचे कडेन ताका मेमो काडलो वयतलो, आयज किंवा सोमाराक काडी आनी एक्सप्लेनेशन मागले वयतले, तो पर्यंत फायली हांवें ताब्यान घे म्हणून सांगलें। सगळो रजिस्ट्रेशन ते कितें करता ते पळयता, ना जाल्यार फुडलो हांवें सांगलें न्हू, उलोवन दाखयना, करता आनी दाखयता। फुडलो कितें पाव पळय, मोविन गुदिनो वांगडा म्हाजी मिटींग आसली पयरेचे दीस, दोन दिसां पयलीं पयर मिटींग आसली। आयज कोण शुक्रार न्हू, बुधवाराक पयर मिटींग आसली। मोविन गुदिनोच्या फुड्यान हांवें न्हू विशय सगळो मांडला आनी तेकाय हे पटोवंक ना कितें पळय हांगा घडलां तें। डायरेक्टराक स्पश्ट शब्दान सांगलां हेका सस्पेंड करून, स्पश्ट शब्दान मोविन गुदिनोन सांगलां। हांव तें काडूंक सोदिनासलो हांगासर, कित्याक मिटिंगेंतल्यो गोश्टी भायर सांगप ना। आतां तुवें विचारला म्हणून हांव सांगता स्पश्ट शब्दान। आतां मोविन गुदिनो कितलो पर्यंत उतराक रावतलो हें फुडें कळटलें न्हू। केल्या ताणें प्रॉपर डॉक्युमेंट्स दिल्ले आसा, त्या डॉक्युमेंट्साच्या बेजाचेर हांवें केले। कितें तरी फायल दाखय म्हणटाले न्ही, कितें आसा हें पब्लीक इन्फॉर्मेशन जालां, तांच्यांनी इन्फॉर्मेशन मागलां, सो तें तांकां दिलें जातलें। तो कितें म्हणटा 2025 दिल्ली लेटर, पूण न्यू कितें आतां गाडी घेतल्याची लेटर ना म्हणटा। डिटेल डॉक्युमेंट हांव दिता मागीर तांकां, हें करपाक जावचें ना न्ही, ते प्रायवेट डॉक्युमेंट म्हणटा डायरेक्ट आतां मिडिया समोर हांव कशें दवरतलो तें। ना साहेब, अशें कितें आसा, तो जो आरोप करता तो खरो आसा। तो म्हणटा की तुमी पयलींच्या हेजेर दिला, आतांचे नाच म्हणटा तो। ताणें सरळ मिडियाचेर आरोप करून गेला तो। तुमी सांगा न्हू तुमचें क्लॅरिफिकेशन। म्हणजे सारके डॉक्युमेंट सारके आसा, डॉक्युमेंटाच्या बेजाचेर हांवें कितें आसा केलें, ह्या वर्साचेर दिलें डॉक्युमेंट्स हांवें चॅक करून डॉक्युमेंट सारके आसा म्हणून हांवें ते रजिस्टर केले। पूण साहेब ताणें आनी एक पॉयंट काडलेलो की तुमी तेज्या ऑफिसाचें इन्स्पेक्शन करूं ना, खरेंच तें आसा वा ना, तुमी सांगलें ना म्हणून। ज्या प्रोसिजरा प्रमाणे ते करपा जाय ते प्रोसिजरा प्रमाणे हांवें केल्ली आसा गाडी।